वेलकम टू आवर यूट्यूब चॅनल. आज शिवजयंतीचे अवसराचेर आमी आमगे चॅनल इनॉग्रेट करतात. आमगे चॅनला नांव आसा हणकूण भाई वयनी. आज करता आमी वाली भाजीचे आंबट. वाली भाजीचे आंबट हे आमकां सगळ्यात जिवाचे आवडची भाजी आसा. ते ह्या भाजयेक करूंक आमकां जाय वांगी, गाळण्या घालूंक, तिसरे आनी वाली भाजी. वाली भाजी बरी करून घेवन क्लीन करून बरी धुवन उदकात चडशे उदकात धुवन घेवन ताका बरी बारीक शिंदून त्याची देठ आनी पानां वेगळी करून घेवन ते बारीक शिंदून सेपरेट करून दवरले. आनी हांवें कितें केलें काय म्हटल्यार देठ आसा पळय ताका पयलीं शिजोवन घेतले. देठ पयलीं बरें करून बरें इल्लेशें उदक घालून घेवन ताका शिजोवन घेतले. तेजे वयल्यान मागीर भाजी घायली, ती शिंदिल्ली भाजी आसा ती भाजी घायली. आनीक गाळणी म्हणटरे जायत न्ही, गाळण्याक हांवें तिसरी घायले. तिसरी थोडे जाण फोण घालतात, खुबशे जाण फोण घालतात, पण आमकां अशी चिप्प्यान घातिल्ली तिसरी आवडटा. सो चिप्प्या वयल्यान हांवें ताका वांगी घायले, जरा आळणी येवं म्हण घेवन, आनी वांगी घालून घेवन बरें हें केलें. त्याच बरोबर मसाल्याक कांदो एक बरो भाजून घेतलो, तांबडसर कांदो डायरेक्ट गॅसाचेर बरो भाजून घेतलो. कांदो भाजून घेतरेत मसालो काडलो. एक्चुली मसालो काडलो पळय तो हांव शूट करूंक विसरलें. आसूं सांगता, पण तितूंत हांवें इल्लीशी सोय, 4 मिरसांग, तांबडी मिरसांग, कोथिंबीर, 2 लसूण, इल्लीशी मिरी आनी हो भाजिल्लो कांदो हे सगळें घालून घेवन पयलीं गंध वांटून घेतले. आनी मागीर इल्लेशी दाटसाण येवंक म्हण घेवन तांदूळ भिजोवन घेवन ते तांदूळ त्या मसाल्याक परत मिक्सरांत जस्ट अशें भर करून फिरोवन घेतले. आनी मागीर तो मसालो रेडी दवरले. जशे हे वांगे, तिसरे आनीक भाजी बरी शिजून घेवन एक मेळ जाले, तितूंत इल्लेशें मीठ घालून घेवन वयल्यान हो जो वाटिल्लो मसालो आसा पळय हो मसालो बरो करून घेवन तितूंत मिक्स करून बरें करून चाळण घेवन बरें वयर सकयल बरें चाळण घेवन ताका बरें मिक्स जालें. मिक्स जातरेर ताका बरो खतखतो काडलो. इल्लेशें टेस्ट करून घेवन रुचीक आनी जाय जाल्यार वयल्यान इल्लेशें मीठ घालचें पडलें. आनी हें खतखतोवन घेवन बरें करून घेवन धांपून दवरलें. आतां हेजे बरोबर कितें काय म्हटल्यार पेज करूं जाय, आनी ही भाजी आनी ती पेज आमी आज दनपारी हे खातले. आतां तुमकां सगळ्यांक एक विनंती आसा की आमगेले हे जे चॅनल आसात प्लीज लायक, शेअर आनी सबस्क्रायब करा. आनी जाता तितल्या लोकां मदीं हे आमी आमगेले जे खाणे आसा ते मुखार हाडया.